सुरवातेक गीत घेऊया A24 पेज 12. A24 पेज 12. Sonkostani sotau tuka, Huskia kodil sotau tuka, Kushal boran sotau tuka, Soklits kodil sotau tuka, Disa fato dude dana, Kalsatle utkar sotau. Aicia disace sorbuzol, tuca dunia de betoita, sonkostani sotau tuca, Huskia godil sotau tuca, Kushal boran sotau tuca, Soklits godil sotau tuca. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणांनो, आज आमी बागियोन आगोस्तीन धर्म अध्यक्ष आणि धर्मशास्त्री हाचो आमी सेवाधर्मीक उगडास करता वो परब आमी संभ्रमता. कालच्या दिसा बागियोन मोनिका ताचे आवयची आमी परब संभ्रमली. बागियोन मोनिकान आपल्या पुता पासत मागणे त्याग करून आपल्या पुताचें जिवीत बदलूंक आनी ताका खेरीत भाशेन करपा मागूंक ती वावुरली. आनी तिच्या मागण्या वरवीं हो पूत जो जाणार शिकलोलो पूण वायट रस्त्यार चलतालो ताणें आपलें जिवीत नवसरूंक तो वावुरलो. आनी आपल्या जिवितान ताणें नवसुर्णी करून तो याज्ञीक जावन बिस्म जावन तो धर्मशास्त्री कसो ह्या आपलें जिवीत ताणें तो जियेलो. आयज पवित्र सभा ताका धर्मशास्त्री कसो मानून घेतना आपलो भावार्थ परगटूंक आनी तो सांबाळूंक ताणें जाय तो प्रयत्न केलो. ह्या वेळार ह्या बागियोंताची देख आमच्या जिवितान आमी घेवया. आमचें जिवीत आमी बदलूंक आमी वावरुया आनी आमच्या नवसरलेल्या जिविता वरवीं आमी सासणाच्या जिविताक आमी पावूंक देवाची कृपा ह्या मिसांत आमी मागुया. पूण जायते फावटी हांव फाल्यां म्हजें जिवीत बदलतलों, फाल्यां हांव बरें करूंक वावुरतलों अशें मनान हांवें जायते फावटी बरें करूंक येतालें, म्हजें जिवीत वायट आसा तें बदलूंक जातालें तें हांव करिनासतना रावलां. ह्याच खातीर आमी आमच्यो चुकी वळखून घेवया आनी सगळीं बराबर देवाक उलो करून म्हणुया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडां उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बागियोन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोमिया काकूत कोर, सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. हे मीस हांव भेटयता एफिजिनिया साल्दाना ही आमचे भयणी पासत. तिचो आज वाडदीस, तिचे पासत ह्या मिसांत मागुया आनी आमच्या कुटुंबाचे प्रस्त आमच्या कुटुंबाचे जिवीत देवाच्या हातान घालुया आनी खेरीत भाशेन आमकां जाय तें ह्या वेळार आमी मागुया.
बापा, तूं ओगोणीत जाणवाय, तूं एकलोच मोग. पवित्र आत्म्यान भरलोल्या बागयोन आगुस्तिना वरी आमचे ओतमे तुका ताणेल्यात. आमची काळजां तुका ओतरेकतात, कित्याक तुजीच जावंक तुवें आमकां रोचल्याय आनी तुका भोगल्या शिवाय आमच्या काळजांक थार ना. ही आमची तान आनीक बूक वाडोवंक आनी बागोवंक धाड आमचेर भरती तुज्या मोगाच्या आत्म्याची. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सोवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, पवित्र स्नान दिवंक क्रिस्तान म्हाका पाठोवंक ना, पूण शुभ वर्तमान परगटूंक धाडला आनी क्रिस्ताच्या खुर्साची शक्ती नपयत जायना जावंक मनशाचे जाणवायेच्या उतरांनी तें परगट करूंक ताणें म्हाका पाठोवंक ना. इबाड जाता तांकां खुर्साची शिकोवण म्हणल्यार एक पिशेपण, पूण तारण मेळ्ळां तांकां म्हणजे आमकां ती शिकोवण देवाची सोक्ती. कित्याक अशें बरयलेलें आसा, जाणारांचे जाणवायेचो म्हणजे आमकां ती शिकोवण जाणाराचे जाणवायेचो हांव भस्म करतलों आनी बुदवंताचे बुदीचो हांव नाश करतलों. जाणार ते खंय आसात, शास्त्री ते खंय आसात, हे आमच्या काळाचे तत्वगिन्यान ते खंय आसात. ह्या संवसारांतली जाणवाय देवान पिशेपण कशें लेखूंक ना जायत. खरेंच म्हणल्यार देवान आपले जाणवायेन थारायलोले प्रमाणे संवसार आपलेच जाणवायेन देवाची ओळख घेवंक शकलो ना देखून आमी परगट्टांव त्या निरोपाच्या पिशेपणा वरवीं भावार्थ धरतल्यांक तारण दिवंक देवाची खोशी जाली. जुदेव लोक खुणां मागता आनी ग्रीक लोक जाणवाय सोदता, पूण आमी परगट्टांव तो खुर्सार खिळायलोलो क्रिस्त वो जुदेवांक कांटाळो आनी ग्रीकांक पिशेपण. पूण देवाचें आपोवणें आसा तांकां जुदेवांक तशें ग्रीकांक तो क्रिस्त, देवाची शक्ती आनी देवाची जाणवाय. खरें जें कितें देवाची पिसाय दिसता तें मनशाची जाणवाये परस अदीक शाणें, आनी जें कितें देवाची असोकताय दिसता तें मनशाच्या बळावून अदीक बलिश्ट. देवाचे उतर ये, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला. म्हणुया, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार संतोसाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाकाणणी सोबता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात. 10 तारांची तिणोरी धरून ताका सोद गितां गायात. जबाब, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगलीं ताची कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला. जबाब, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला. राष्ट्रांच्यो मांडण्यो सर्वेस्पर फिस्कोटायता. परजांच्यो कल्पना तो निर्फळ करून सोदता. पूण सर्वेस्पराची मांदावळ सासणाची ताच्या काळजाचे ओतरेक संस्थेचे संस्थीक तोखतात. जबाब, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला. उद्गार.
सर्वेस्पराक जय जय. मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावूंक मागणें करून जागृत रावात. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. जेजून आपल्या शिसांक ही वोपार सांगली. आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलोल्या 10 आंकवारी भाशेन सर्गींचे राज. तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसाट आंकवारींनी दिवल्यो घेतल्यो खऱ्यो, पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवले बरोबर आपल्या आयदोणांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगल्यो झेमेवंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मोदयांनी बोबाळ आयकूंक आयलो. पळयात, न्हवरो पावत येता. ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपआपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हणलें, तुमचें इल्लें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावोशें तेल ना जायत. विकतोल्यांगेर वचून तुमी तेल घेतल्यार बरें. त्यो तेल विकतें घेवन येतात म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाच्या वस्र्यान भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलोल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा, सायबा, आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हांव तुमकां वळखना. म्हणटोच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घडी तुमी नकळत. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणानो, आयज आमी हें शुभ वर्तमान वाचलां. तातूंत आमकां ह्या वस्तुऱ्यांची खबर मेळटा. 5 शाण्यो, 5 पिस्यो. आनी ताचेर आमी ल्हानसो नियाळ करुया. एक धांवपी तो म्हणटलो की आपूण म्हजी रेस जायत्या दिसांनी आसा, त्या पासत आतां प्रॅक्टीस करचो ना. थोडे दीस आसा म्हणल्यार हांव प्रॅक्टीस करतलों आनी धांवूंक लागतलों, अशें तो म्हणना. पूण तो आदी फुडेंच आपली तयारी करता. तयारी करून जायते दीस आसात जाल्यार मोदेंच तो बंद जायना. पूण शेवट पर्यंत त्या दिसा रेस आसा त्या दिसा पर्यंत, त्याच्या आदल्या दिसा पर्यंत तो धांवून एके भाशेन प्रॅक्टीस करता. कित्याक फाल्यांच्या दिसा ताका जिखूंक जाय. अशें कसलेंय काम आमी करता तेन्ना आमी ताका तयारी करता. फाटल्या दिसांनी SSC भुरग्यांची परीक्षा जाली. परीक्षा जाली आनी परीक्षेचो वेळ पावलो तेन्ना एक कोरोना वायरस पिडा एके भाशेन भितर सरली आनी परीक्षा त्या वेळार जावच्यो आसल्यो त्यो जाल्यो ना. त्या पासत भुरग्यांक बेजार आयलो. थोड्या भुरग्यांनी शिकूंक केल्लें, पूण जायते दीस आसात केन्ना येतली वो केन्ना ना तें चिंतून शिकोनासतना रावलीं. मागीर अकस्मात परीक्षा आयल्यो तेन्ना तांचेर आकांत आयलो. परीक्षेक जबाब दिलो ताणें. परीक्षे उपरांत रिजल्ट आयलो तेन्ना म्हणूंक लागलीं की हांवें जें सोडलोलें त्या वेळार जो वेळ म्हाका मेळ्ळोलो तो वेळाचो अदीक बरो फायदो काडलोलो जाल्यार हांव अदीक मार्क्सांनी पास जातलो आसलो, अदीक पर्संटेज म्हाका मेळटली आसली अशें म्हणून ती थोडी निराशी जाली. थोडी म्हणूंक लागलीं आमी कितें शिकलोलें तें आमकां आयलें आनी ह्या पासत आमी बऱ्या मार्क्सांनी पास जाल्या. ह्या पिसाट आनी शाण्या वस्तुऱ्यांची गजाल तसलीच. ती न्हवऱ्याक रावताली
पूण पिसाटांनी आपल्या बरोबर न्हवऱ्याक उशीर जातलो म्हूण चिंतलें ना, पूण शाण्यांनी उशीर जायत म्हूण ताणें ओदीक आपल्या बरोबर तेल व्हेलें. आनी जेन्ना न्हवरो आयलो तेन्ना पिसाटा लागीं तांचे पणटेन तांकां तेल ना जालें. ते पासत ती शाण्या लागीं उसणें मागूंक लागली. ताणें म्हणलें, आमकां आसा तें पुरो, तुमी वचात आनी विकतें घेवन येयात. आनी ती विकतें हाडूंक गेल्या म्हणसर न्हवरो आयलो तेन्ना न्हवऱ्या बरोबर शाण्यो वस्तुऱ्यो भितर गेल्यो. अशें सगल्या क्रिस्तांवांचें जिवीत. हांव फाल्यां बरो जातलो म्हूण हांव एके भाशेन रावचें न्हय. हांव ह्या वेळार म्हाका गरज आसा म्हज्या जिवितांतल्यो खोट्यो वायट संवयो हांवें बदलूंक जाय. हांवें ह्या वेळार बरें करूंक जाय. म्हजो शेवट ओगोत आसा, वेळ आसा, जाय तो वेळ आसा, म्हणून हांवें म्हाका जाय ते भाशेन जिवोंक जायना. पूण हांव ह्याच वेळार देव म्हाका आपयतलो आनी हांव देवा बरोबर वेतलो. न्हवरो येतलो आनी म्हाका आपयतलो आनी ताचे बरोबर हांव वेतलो म्हूण हांवें चिंतूंक जाय. आनी सदांच म्हज्या जिवितान हांवें बरें करूंक जाय आनी वायट करता तें हांव दिसपट्या जिवितान हांवें सोडूंक जाय. तेन्ना हांव ह्या शाण्या वस्तुऱ्या भाशेन जातलो. आयज विचार करुया, क्रिस्तांव कसो, ह्या वेळार हांव कसो जियेतां. हांवें सगळें सोडलां काय? म्हजो धर्म सोडला, देवाक सोडला, देवाचो संबंद सोडला. हांव त्या पिसाट वस्तुऱ्या भाशेन जियेतां काय? फाल्यां करतलो, फाल्यां हांव बरो जातलो अशें चिंतून म्हजी पावलां हांव मारतां काय? विचार करुया आनी पिसाटाची संवय आमी सोडून दिवया आनी शाण्या वस्तुऱ्या भाशेन अदीक चतूर रावूंक, जागृत रावूंक देवाची कृपा मागुया. पेटोनी वेळार गीत घेवया C19 पेज 36. C19 पेज 36. Suka fula costa kade hetsam kele chine vate hatau papa Betok tuka unya yani sorya vangda Heche yami somor bitaw Tentu manon gemon magdaw Malgordiacha masarokta Mislu tuge toyalpona म्हज्या भावा भयणींनूय आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सुबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. कनवाळ्या बापा, आमी तुका भेटयता तें बलिदान आमचे सोडवणेच्या उगडासाचो संस्कार भोक्तीन आमी तातूंत वांटो घेवन आनी ये परी जावं तो आमकां आपलेपणाची खुणां आनी प्रितीमोगाची गांठ हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता, जिव्या बावाडतान ताचें पुनर्जीवनपण परगडटा, तीर बोरवाशान ताचे मोहिमेव निर्णयांक कोत्रेकता. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 तलवारांचो सर्वेस्पोर तूं,
स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उंच स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका सोय उंच स्वर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो गूट परगोटुया सोमया जेजू आमी ओंडो खाता आनी एक काल्सींतलें पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरे आमचे गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकूद कर तांकां आनी तुजी इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळयोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोन धर्मता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलां तें प्रार्थन सगळीं म्हणुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इस्कुलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशन होत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवती पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमची काकलूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमची काकलूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमकां शांती दी ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटात ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी सुमिया तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली
मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवूंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवूंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. बापा, आमी जेजूचे सांदे आनी ह्या पवित्र जेवणान जिवन जेजूक आमी घेतला, जाका आमी शिवला, ताची कूड सुपूर्णायेन आमी जावचे खातीर ताचीच पवित्रताय ह्या जेवणा वरवीं आमचे भितर वाडो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून या जेजू क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Shorta Kit Kyoya, T39, page 220. T39. Noman tuga sorgice barani, Noman tuga porviace saibini, Daruk amco tuci sunub solo, Ali uzvar संसाराक prokaslo. Sontos tuga wojpowi ankwari, Sontos sanon sogliawon sundori, Anon tuga posurek marane, आमचे खातीर जेजूके मागणे कोर, आमचे खातीर जेजूके मागणे कोर.